इश्ट आणि इष्टागत आमच्या जिणेचो श्वास जावन असता। होय, इष्टागत एक गिरेस्कायेन भरलेले देवान दिल्ले आमकां देणे। अशात साबार देण्यांनी आणि गुणांनी भरलेलो आमचो माये मोगाचो इश्ट आसलो निकलस रॉड्रिगीस। निकलस हालीच तूं आमकां सगळ्यांक आदेश करून देवाच्या राज्यांत भितर सरला खरो, पूण तुजो तो मोग, तुजो मोयपास आनी तुजो मोवाळ असो स्वभाव आमच्या काळजांत सदांच उरतलो। इश्टानो, निकलसाच्या मोवाळ स्वभावाची आनी बऱ्या गुणाची तोखणाय करून ताच्या मानाक आनी ताच्या अमोर उगडासाक आमची एक ल्हानशीच भेट आमी ताका समर्पितां। Go!
गोडी गोयची मेसेज घालून Pui zau tie kis pui chin mati